घेऊन कुर्सचे कुरवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षिदांव. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 54 verse 17. या सकाळच्या वेळार उतार आमकां म्हणटा की तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां सुफळ जावची ना. तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां सुफळ जावची ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीप फोटकिरी म्हणून तू रुजू करतले. हे सर्वेस्पराच्या सेवकाचे सुभाग. म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर. हे घडी आमच्या दोळ्यांत धांपया. ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. मोगाळा बापा तूं विस्वासी दयाळ काकूळदार मोगाळ जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो सदांच मोग करतलो देव जावन आसाय. कोणेय सांडल्यार तूं आमकां सांडिनाय. मोगाळा बापा हो दीस तुवें आमकां परत फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घा दिता बापा. आज आमचे विरुद्ध येवची खंयचीच हत्यारां ती सुफळ जावची ना. तुजी बासोणी जावन आसा बापा. बापा तुका आमी दिनवासता तुका आमी वाकणटा तुका आमी स्तुती करता बापा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू वायसो सोमाराचो दीस जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरून हो दीस आमी आराम करया. जेजूचेर पातयणी दवरून आयचो दीस आमी आराम करया. आज सोम्याक सगळे तूंच म्हज्या सांगात येवंक जाय. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 म्हणटा की देवाचे पूर्ण म्हणटा की प्रत्येक तरान त्याच सांगता की आमकां अपुरब्यान म्हणटा की आमकां हांवें तुका फरमायला न्हय. दृढ आनी थीर राव. दृढ आनी थीर राव. आज तू दृढ राव थीर राव. भिया नाका कावचे नाका. आज अस्क जाय नाका कंगाल जाय नाका. देव तुझ्या सांगात आसा. पण देवाच्या परतुनेकडे वाचया आमी. भिया नाका हांवें तुका फरमायला न्हय. भिया नाका हांवें तुका फरमायला न्हय. दृढ आनी थीर राव. दृढ आनी थीर राव. दृढ आनी थीर राव. भिया नाका आनी धैर्य सांडी नाका. भिया नाका आनी धैर्य सांडी नाका. आयचे आसा धैर्य सांडी नाका. कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव. सर्वेस्पर तुजो देव. तूं खंय गेला रे तुज्या सवेतो आसतालो. तुज्या सवेतो येतालो. तुका तो सांडचोय ना सोडचोय ना.
साम 94:14 म्हणटागी तुका तो सांडचोय ना, तुका तो सोडचोय ना. परतून म्हणटागी देवाची उतार तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां ती सफळ जावची ना. एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. म्हज्या मगाचे न्हू, एक भाव एका कंपनीन बऱ्या रितीन काम करनासलो आनी सडनली बॉस म्हणा लागलो की सो आनी इल्लें एक्स्ट्रा काम आसा तें सगळें तुवें करीचें. आनी हो भाव हर एक दिसा त्या कंपनीन बरोबरब्यान काम करतालो आनी एक्स्ट्रा काम बॉसान दिलें बरोबरब्यान ताणें केलें. कितेंच तो फुरफुरू ना, दुरसो ना, कांयच ना. सुमार 1.5 वर्स जाता आनी ह्या मागण्यान तो भाग्यवान आसा. जायते देवाचे उतार तो जाणा. त्या खातीर कितले समस्या येयला रे, ताका ते समस्या म्हण भोगानातले. बॉसाक मान दिवन आसलो तो आनी बॉसान दिल्लें सगळें काम ताणें केलें. बॉसान ताका अनेक हुद्दो दिलो. हुद्दो दिला त्या क्षण थंय आसल्या सुमार 22 जाणांक जायती बेजाराय जाली. तांची लिमिटेड टायमार येताली, लिमिटेड टायमार पाटी येताली. ती सगळ्यांक बेजार जालें आनी कशें म्हणी हाका काडीचें म्हणून ती एकच उपाव सोदून आसली. आनी ताच्या कामांत तेणें फॉल्ट सोदले आनी सगळ्या 22 जाणांनी बॉसाक कंप्लेंट केलें. आनी बॉसान एकच पटी दस्पट जावन वॉर्निंग दिलें की ह्या भावाक तुका आनी एक हांव 21 दीस टायम दिता, कित्याक तुज्या सगळ्यांक फॉल्ट मेळ्ळा. सगळे सत फॉल्ट न्हय ते, बट त्या दिसा बॉस म्हणा लागलो की हे सगळं तुज्या फॉल्ट मेळ्ळा, 21 टायमा भितर तुवें काम सोद येत. म्हज्या मगाचे न्हू, ह्या भावाक क्षणीक दस्पट जालो. क्षणीक कित्याक ताका कॉन्फिडन्स आसलें की ताणें देवाचेर पातयेणी दवरून देवाक मानता तशें त्या कंपनीत ताणें काम केलां. जावं फुरो ताजे ड्युटी 9-10 वरार 9:30 वचून तो सगळें काम करतालो. सांजे 6 वरां सुटचें काम तो 8 वरां म्हणशें बसून करतालो. आनी त्या सुवातेर त्यान परत 3 to 4 भावाचो परमिशन घेवन तो मागणें आयकतालो. आनी तें कॉन्फिडन्स आसलें की देवा तूं म्हाका सोडचो न्हय. म्हाका कळीत आसा आयसाया चॅप्टर 54:17 उतार म्हणटा की तुज्या विरुद्ध वापरून केलेले खंयचीच हत्यारां सफळ जावची ना. हर एक दीस तेणें वर्ड ऑफ गॉड क्लेम केलें, म्हज्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां सफळ जावची ना. सम्या 21 जाणां हांव तुज्या हातांत सरेंडर करता. ही मुचेले उलयनात आज म्हाका काडीचें म्हूण ताणें कितें मोतीन चिंतलां. सम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां भर आनी हें बॉस की तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. सम्या जी कंपनी म्हाका तुवें दिलाय त्या कंपनीन म्हजो वावर तुका मानता त्या प्रमाणे बऱ्या रितीन हांवें केला. म्हजो वावर बऱ्या रितीन हांवें केला. 3 to 4 1 घंटो आराधना आयकून ह्या कंपनी खातीर मागला. खंडीत जावन सम्या तुका खुशी आसल्यार म्हाका हांगा दवर. तुका खुशी ना म्हाका दुसऱ्या कडेन तूं वाट दाखयतलोय. कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. कंटिन्यू मागूंक सुरू करता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू 21 जे कितें कंप्लेंट दिल्लें. एक दीस बॉस विग्गी आयलो. सगळें कितें पळयत आसतना ताणें कंप्लेंट दिल्लें. सेम फायलाचें आन्सर ताका एका कंप्युटर एका पेजीर मेळ्ळें. जे कितें रॉंग म्हणून ताणें कंप्लेंट दिला ते सगळें ह्या भावान पयलींच 3 म्हयन्या पयलें कंप्लीट कर मुक्षिल्लें आसलें. ते सायट पळयतना बॉसाक शॉक जालें. तेन्ना कळ्ळें की 21 जाणां ह्या भावाचे जळटात, मसर पावतात म्हणून. त्या दीस बॉस दनपारां 11 वरां सकाळीं 11 वरां सगळ्यांक मिटींग आपयलें आनी म्हणूंक लागलो की तुमी हांगा कितले कंप्लेंट दिला. 3 म्हयन्या पयलें ह्या भुरग्यान हें कर्ण मुगसून सोडलां. त्या खातीर आसता हांव सांगता, हांव बॉस जावन आसता कारण त्या कंपनीन सांगता की ह्या भुरग्याचेर कोणेंय उपराटे रावूंक नसो. कित्याक ताणें ह्या कंपनीन ताचे जिवाचें चड काम ह्या कंपनीन ताणें केलां आनी कंपनीचे उदारगते खातीर ह्यो भुरगो ह्या कंपनीन जॉयन जाल्ले दीस जावन ही कंपनी आमची उदारगते येवंक सुरू जाला. त्या दीस जावन सगळें मॅटर क्लोज जावन गेलें आनी देवान ह्या भुरग्यांक अती उंच उबारलें. म्हज्या मगाचे न्हू देव विस्वासी ह्या सोमाराच्या दिसा आज आमी नियाळूंक जाय. उतार म्हणटा की आमकां तुज्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां सफळ जावची ना. कित्याक जेरोमे चॅप्टर 32:27 हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक असो देव म्हाका कितें असाध्य आसा. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. कोणी आमच्या विरुद्ध मांडणी करूं दी, कोणी आमकां सकयल घालून चिंतूं दी, कोणी कितें म्हणूं दी. डॉक्टर तुका आज पिडा बरी करूंक जायना म्हणून दी, जावं फुरो वोकात लागना म्हणून दी,
जावं फुरो आज तुवें रीण फारीक जायना म्हणून दी चिंतून दी जावं फुरो लायफान तूं केदीस वयर येना म्हण तो कोणें सांगू पुरो जावं फुरो कश्ट तुजे जिवितांत सदां आसा म्हणला जावं फुरो भिया नाकात आज ही सगळी सकत तुज्या विरुद्ध आयला जावं फुरो बट तुजेर जैत व्हरची ना तुजे जैत व्हरची ना कित्याक जैत येवन जीव दातर तुज्या मोदें आसा जफानिया 3:17 तो जैत दितलो झुजारी जावन आसा कित्याक तो जैत दितलो झुजारी जावन आसा तो तुज्या मोदें आसा प्रत्येक जॉन चॅप्टर 3:17 म्हणटा की आमकां जॉन चॅप्टर 3:17 कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय जेजू क्रिस्त आयला आमची नीत करच्याक न्हय आमकां बाचावी करच्याक सकयल पडलेल्याक उखल धरच्या खातीर जेजू आयलो बार्तिमेवचे दोळे ताणें उक्ते केले कित्याक बार्तिमेवान उलो मारले जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर कोणेंय स्टॉप केले ताणें स्टॉप करूं ना कंटिन्यू उलो मारी लागलो कंटिन्यू उलो मारूं लागलो म्हज्या मोगाचे न्हू आज खंयचीय तुज्या जिवितांत कश्ट आयला जावं फुरो दूख आयला जावं फुरो अनवर आयला जावं फुरो निरंतरी देवाक उलो मारा जर तुज्या जिवितांत तुजे फॉल्ट ना तूं सुखीदार न्हय निरंतरी देवाक उलो मार सुखीदार जाल्यारय तूं जेजुले पश्चाताप पाव भोगसणे माग सुम्या गुन्यांव घालून सुकला म्हाका बक्षी थंय तो जेजू तुज्या सांगात आसतलो आनी तुका आदार दितलो भोळ दितलो सगळ्या समस्येंत तुका सुटका लाभयतलो जॉन चॅप्टर 3:17 म्हणटा की कित्याक देवान आपल्या पुता संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय भागर ताच्या मरिफात संवसाराची सडवण जावच्या खातीर जेजू क्रिस्ता मरिफात सडवण जेजू क्रिस्ता मरिफात बाचावी जेजू क्रिस्ता मरिफात उदरगतपण जेजू क्रिस्ता मरिफात साल्वासांव त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूकूच आज आमी सोडवणदार सुमी म्हणून मानून घेवन त्या जेजू सांगात एक जावन रावया तोच सत वाट जिवीत तोच सत वाट जिवीत भिया नाकात खावचे नाकात हो सोमाराचो दीस तुज्या विरुद्ध खंयची सकत आज जैत रोवंक शकची ना खंयची सकत जावचीच ना आज ते जेजू घट्ट धर ते जेजू सांगता राव ते जेजूच्या काळजांत दवर कित्याक तूं ताच्या मोगाचो जावन आसाय तूं ताच्या मोगान सांपडोवंक जाय आनी तो जेजू चड आनी चड तुजो मोग करता तो तुका सांगचो ना एक घडीभर ताळे दंप्या ह्या गायना मुखांतर जेजू अर्घा दिवया स्तुती करया वाकणया दिनवासया आनी होगोळसया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझो मोग या सगळ्याच्या देवाक आमी स्तुती कर म्हणया वळा देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो आसो मोग करता देवा तुझो मोग परत म्हणया देवा तुझी हांव स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता देवा तुझो मोग करता म्हणया आमी देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो आसो मोग करता देवा तुझो मोग करता म्हजो जीव आसा पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत म्हजो जीव आसता पर्यंत तुज्या राजांत पावता पर्यंत राजांत पावता परत म्हणे म्हजो जीव आसता हे सकाळी चल म्हणया आमी तुज्या राजांत हांव पावता पर्यंत पावता पर्यंत सोमिया सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत परत देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता या सगळे चळ म्हणया देवा तुझो आसो मोग करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझो मोग करता तुझो मोग करता म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सदांच सुमी त्या सुमेच्या मोगात एक समरवया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत सोमिया तुझ्या राजांत पावता पर्यंत
तुझ्या राजात पावता सगळे सांगा मग तुझ्या राजात पावता पर्यंत तुझ्या राजात पावता दैविक सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीनं हाव सगळे म्हणे आम्ही दैविक सप्तान दैविक सप्तान स्तुती करता सगळ्या सक्तेन सगळ्या शक्तीनं हाव गायता म्हजो जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजात तुझ्या राजात पावता पर्यंत म्हजो जीव आसा पर्यंत जीव आसता पर्यंत आणि तुझ्या राजात पावता पर्यंत हांव तुका स्तुती करताले म्हाका म्हजो जीव जीव आसता पर्यंत आणि तुझ्या राजात पावता पर्यंत पावता म्हजो जीव आसा पर्यंत जीव आसता पर्यंत तुझ्या राजात तुझ्या राजात पावता पर्यंत हांव लिल्ली मुंबयतान उलयतां ही हांव टेस्टमनी दिवंक अशें येता मस्त लेट जाल्ल्याक पास येता पावता हांव म्हज्या पुताचे भुरगें मानसीक पिड्यान कश्ट जाता त्या भुरग्याक इस्काल सोदून आसली वेनूर एक मानसीक पिडेच्या भुरग्यांचें इस्काल आसलें तें दवरलें तें उपाद्र करता म्हण ताका तांणी काडलें ताचे उपरांत हांवें ताका आतां ऑक्टोबरांत 5 तारखेक कितें हांवें पामोरांत व्हरून दवरलां स्पेशल इस्काल मानसीक स्पेशल इस्कालान आतां तें थंय आसा बऱ्या तरान आसा तें ताका सोडून फाटीं येताना आमकां ट्रेनीचे प्रॉब्लम जाले 14ची टिकेट आसली आमी 15 सोडल्या 15 सोडल्या उपरांत आमचे आनी म्हज्या आनी टिशीचें तर्क जालें उपरांत पयशे भरचे म्हळ्यार हांव पयशे भरूंक तयार म्हाका एक सीट दी म्हळें पूण सीट दिवंक तो ना आतां जायना म्हणलो तर हांव देंवता आनी हँडिकॅप्टा येता म्हळें तो जायत म्हणलो हँडिकॅप्टा गेल्ल्यान म्हाका एक पयसोय काडना आनी म्हाका सीटी मेळ्ळी आनी बऱ्या तरान हांव घेवन पावली तशें जावन आसा म्हज्या दोळ्याच्या ऑपरेशनाक हांवें वॉर्ड ऑफ गॉड काणी गेल्ले ब्रदर प्रकाशा कडचे आनी म्हजें ऑपरेशन जुलयांत जालां जुलय आनी ऑगस्टांत दोनी दोळ्यांचें ऑपरेशन आनी बऱ्या तरान सक्सेसफूल जालां आनी आमी सदांच हें मागणें आयकून आसा जानेवारींत आनी आमी डेली हें मागणें करता आनी ह्या येदे व्हडले उपकार म्हाका देवान केल्ल्या खातीर म्हणजे काळजांत हांव नरकां दिता आनी वखाणटा तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी आमच्या मागण्यांत सदांच तांचो म्हणजे हर एका मागण्यांत हांव तांचो उडास दवरून आसा हांव मँगलोरच्यान उलयतां पयलें हांव 3 टेस्टमेंट्स दिवंक आशेतां पयलें म्हजे मम्मीक पॅनकार्ड दुखानी पांय दुखाल्लें तशें हांवें दिवान मर्सीक कॉल केलें तांणी म्हाका वॉर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें वॉर्ड ऑफ गॉड आमी सगळ्यांनी रिपीट केलें ताचे नंतर म्हज्या मम्मीचें आनी पांय दुखानी पॅनकार्ड वचून पळोवन तें गूण जालां आनी दुसरें म्हजो भावचो पूत 5 वर्साचो प्रिन्स तशें ताका हर एक पटी खोंकली शेड थाप आनी येतलो आनी त्या पटी ताका थापूच रावनासलो पूण आमी डिवायन मर्सीक कॉल करून तांणी म्हाका वॉर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी रिपीट केलें सगळ्यांनी रिपीट केलें ताचो ताप खोंकली शेड कंप्लीट रावल्या आनी तिसरें म्हजें हांव टेस्टमेंट दिवंक आशेतां म्हजें व्हडलें ऑपरेशन जालें आनी ते ऑपरेशनांत म्हाका खंयचीय दूख ना तें बरी म्हजें ऑपरेशन जालां म्हाका कांय भंय लागूं ना कांय ना एकच म्हज्या जिवितांत एक व्हड येतालें डिवान मर्सीन म्हाका पयलें दिल्लें मस्तू दिसाचें पयलें तेन्ना हर एक पटी तें म्हज्या मोतीक येतालें खंयचेय खंय तोंड बी काडल्यार बी तेन्ना म्हज्या मोतीक येतालें हांवें तुका फरमायलां न्ही दड आनी थिरो भिनाका दैसयनाका सरस्पुजो तूं खंय गेल्यार तुजे सवय आसतलो ती हर एक पटी म्हज्या मोती भितर येतालें त्या मोमेंटार हांव ऑपरेशन थिएटर वेताना म्हजे मोतीक तेन्ना आयलें आनी म्हाका म्हजें ऑपरेशन कशें जालां तें म्हाकाच गुतना हांव धन्य देवाक अर्घ दितां कितली मस्त तराची आजापां म्हज्या जिवितांत जाल्या आनी हांव मागतां ब्रदर प्रकाश टिमा खातीर आनी जिवान हर एकल्या खातीर ब्रदर प्रकाशा खातीर मागता आमी ताचे हर एक काम निरंतरी जावन दी म्हूण मागता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड 5 भासोण्यो आमी जण एकले हांगा सांगात उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी परत आयकुया हांगा आयसाया चॅप्टर 30 वर्स 18 पूण सर्वेस्पर तुमकां धाय दाखोवन वाट पळोवन आसा तुमी काकूट करून तो उरता कित्याक सर्वेस्पर न्यायाधीश देव ताचेर भरोसो दवरता ती सुभागी
Psalm chapter 86 verse 15. पण तू सौम्या दयाळ आणि काकूळ दिसो देव तर सस्तिक मोगान आणि विश्वासीपणान भरलेलो. Deuteronomy chapter 4 verse 31. कित्या सर्वेस्पर तुमचो देव काको दिसो देव तो तुमका सांगचो ना वा तुमचो नाश करचो ना वा ताणे तुमच्या पूर्वजाकडे सपूत घेऊन केल्लो सल्लो विसरचो ना. Isaiah chapter 49 verse 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या पळा विसरात काय आपल्या कुशीच्या भुरग्याची ती दया करची ना काय पण ती विसरात जाणारी हांव तुका विसरचो ना. Psalm chapter 145 verse 8. सर्वेस्पर दयाळ आणि काकुदार रागा साम सवकास माया मोगान भरलेलो. परत आंगाशची दोन टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मोगर नाटकान उलयतां. जेजून म्हज्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा विशयांत हांव साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक गलाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. डिसेंबराच्या 4 तारखेर म्हजो पप्पा घरांत गेल्लो. सकाळी घरांत गेल्लो सांज पर्यंत घरा पावून नातलो. आमी मस्त भियेल्या कित्याक म्हणल्यार ताची भलायकी बरी नासले वरवीं. दनपराच्या आराधनाच्या वेळार हांवें पप्पा पासत मस्त मागलें. पप्पा घरा येवन पावल्यार हांव साक्ष दिता म्हणून मोतीन चिंतलें. सांजेर 7:30 जाल्यार पप्पा घरा पावून नातलो. तवळ आमकां आणखी भिरांत दिसलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सीच्या प्रेयर ग्रुपाक कॉल केलें. तवळ तांणी म्हाका म्हज्या पप्पा खातीर मागता म्हूण सांगलें आनी म्हाका किर्तन 121 रिपीट करूंक सांगलें. तें हांव रिपीट करीत आशिल्लीं. इल्ले वेळ जाताना घरांत फोन आयिल्ले पप्पा कोणी रिक्षारान घराक पावयला म्हणून. हें आयकून म्हाका मस्त खुशी जाली. देवाक जावं अर्घ आनी होगला. जेजून म्हज्या जिवितांत इतले व्हडले उपकार केल्याक हांव काळजांत अर्घ दितां. तशेंच म्हज्या जिवितांत साबार असले उपकार जेजून केल्ल्या खातीर हांव काळजांत अर्घ दितां. तशेंच म्हज्या खातीर मागलेल्या डिवायन मर्सीच्या प्रेयर ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पयल्यान पयलें धन्य देवाक हांव अर्घ दितां ताणें केल्ल्या सर उपकारांक. फाटल्या दिसांनी म्हज्या कानांची एक मुदी भायर पडली आनी आमी तें मस्त सोदून आसल्यो जाल्यार आमकां ती मुदी मेळोंक ना. उपरांत हांवें देवाचें उतार उच्चारूंक सुरू केलें आनी थोड्याच वेळान अजापी रिती म्हणल्या बरी ती मुदी आमकां मेळ्ळी. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान ह्या सकाळच्या वेळार देवाक अर्घ दिता आसतना आज प्रत्येक तरान आमचे विरुद्ध वापरूं गेलेली खंयची हात्यारां ती सफळ जावची ना. एक घडी आमचे तळे दांपया. आमचे हात आमी उक्ते दवरया. आज खावचेनी तुजी भिरांत तुका विजाना जावं तुका येताना वेताना भिरांत दिसता जावं Psalm 121 verse 8 म्हणटा की तूं भायर वेता आसतना आनी भितर वेता आसतना तो देव तुका राखून व्हरतलो. तो देव तुका राखून व्हरतलो. भिया नाका. Psalm 121 verse 8 बऱ्या रितीन वाच. आज विजाची समस्या आसा खावच्यो नासय भियोन आसय कंटिन्यू उसार देव तुका राखून व्हरतलो. आनी आज तुका सलवणी म्हूण भोगता जावं जफानिया चॅप्टर 3 verse 17 कंटिन्यू वाच. जफानिया चॅप्टर 3 verse 17 तुजो देव तुज्या मदें आसा. तुजो देव तुज्या मदें आसा. तुजो देव तुज्या मदें आसा. तुजी सलवणी तुजी इराराय तुजी बेजाराय तुजी कावचिणी तुजी अस्कतकाय जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुका सोड नसूं दी. एकडी मागया मोगाळा बापा आज आमी मागता कितले बाबडे इंटरव्यूक वेते आसा कितल्या बाबड्याची विजा येवंचेर आसा कितल्या भुरग्यांची एग्जाम आसा तरणाट्याची एग्जाम आसा. आज कावचिनी भिरांती ती बुडला पिड्यान ताचे जैत वेला बापा तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्तान तांकां नितळ कर बापा. वायटा तो निवार बापा. सगळ्या सांकळांत सुटकाला बाय बापा. आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला ह्या जण एकल्या भाव भयणां तुज्या हातान सरेंडर करता बापा. तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान तांकां नितळ कर. आशिर्वादा बेसांवा कृपा तांचे देवय उण्यापण अस्कत सोडून सुदी हर एक अस्कत सोडून सुदी. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचें किमो आसा कोणी आज सकाळी उठोवना इवन खंयची पिडा खोंकली शेळ ताप कठीण तांचे जैत वर्ते आसा बापा. तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान तांकां नितळ कर. परतून सुटसुटीत कर. ताणें घेवचे वखद ताका लागून दी. ल्हान भुरगीं पिड्यान आसा जेजू तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. दैवी गुण जावचे सगत ताच्या पुढच्या विश्वांनी वळोवन दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज सोमार जावन आसा. आज प्रत्यारा 14:15 आज सांजेर आमची जेरीमेरी सेंट जूड चर्च आज सांजेर म्हणल्यार 3 दीस 13, 14, 15
आज फाल्यां परवा 3 दीस 6:45 मीस आणि कंटिन्यू इन्क्लुडिंग रिट्रीट 9:30 पर्यंत एकामेकांक सांगा व्हडा संख्येन या समयाच्या मोगाची दैवी सकत आमी 3 दीस अनुभव करया. परतून मार्चाचे 17, 18, 19 मार्च 17, 18, 19 आवर रेडिओ विजिटेशन चर्च नेरूल म्हज्या मोगाचेर 17 तारखेर सांजे 7 ते 9:30 हांव आनी बेंजिस थॉमस आसतलो. 18 तारखेर हांव त्या सुवातेना फादर बेंजिस थॉमस आनी दुसरो पाद्रा बसतलो 7 to 9:30. आयतारा दीस हांव सांजेर दनपरां आयतार शेड्यूल चेंज आयतार दनपरां 2:30 5:30 वरां पर्यंत हांव आनी फादर बेंजिस थॉमस त्या सुवातेर आसतलो. 18 तारखेर हांव पळया 18 शेनवारा यूथ गॉस्पल बँड होली क्रॉस चर्च बैंदूर हांव आनी म्हजी एंटायर टीम यूथ त्या सुवातेर आसता सकाळीं 8:30 ते 4:30 वरां पर्यंत. दुसरे आमचे याजक जायते आसतले आनी सांगाता मेळून आमी जण एकले देवा अर्घा दिवया. म्हज्या मोगाचेर हे मांडून हाडला ICUM कुंदापूर डिनरी ऑर्गनायझेशन ICUM बैंदूर डिनरी फादर अश्विन अरान्ना डायरेक्टर जावन आसा आनी तुमकां रिजिस्ट्रेशन करूंक आसा फी ना पयशे नात आनी ह्या नंबरार वेगीचे वेगी तुमी रिजिस्ट्रेशन करा. येया कुंदापूरचे हर एकले येया तरणाट्यानो एक दीस समया सांगा विशेष आराधन मिसाचें बलिदान विशेष मागणें आनी समया सांगता एक सवरवा एकामेकाक सांगा तरणाट्यानो तुमच्या विजा खातीर मुखल्या फुडारा खातीर आनी शिकपा खातीर विशेष ते मागया आमी. कितले तरणाट्याचे टेस्टिमोनी आसात. तशेंच त्याच दीस शेनवारा सांजेर 7 ते आयतारा सकाळीं 6 वरां पर्यंत पक्षिकेरे सेंट जूड चर्च नायट विजील आसतली. त्या सुवातेर सगळे त्या सुवातेर थंय हजर जाया. तशेंच म्हज्या मोगाचें परतून सोमार मंगळार बुधवार होन्नावर मठद केरे ओपन कन्वेन्शन हांव आनी म्हजी एंटायर टीम फादर नॉयल आनी जायती याजक त्या सुवातेर आसतले. येया व्हडा संख्यान सोम्याच्या मोगाचो अनुभव आमी करया. आमेन. तशेंच म्हज्या मोगाचें आनी कळोवणी आसतली की आमचे विनालय रेसिडेन्स रिटेड आसा. वेगीचे वेगी तुमचे नांवां दिया वेगीचे वेगी नांवां दिया. पळया म्हज्या मोगाचें मार्चाचे 24, 25, 26 हांगा नंबर जावन आसा 9930934302. सिर्फ रिटेडा खातीर मात्र कॉन्टेक्ट करा. दयाकन तुमकां सांगता कंटिन्यू तुमी आल्ले पॅटिशनान थंय घालन थंय टायम वेस्ट करनाकात. कित्याक म्हणल्यार तुमकां तो नंबर दिला बऱ्या रितीन त्या नंबरार तुमी कॉन्टेक्ट करा. हांगा ब्रदर आसा की ना आनी खंयचे पॅटिशनां कित्याक म्हणल्यार एक नंबर हँडल करता सर तांकां ओवरलोड पडटा. दयाकन म्हज्या मोगाचें हांगा रिटेडा खातीर मात्र हे करा. पॅटिशनाचे मात्र कॉन्टेक्ट करा. तशेंच सोमारा तावन आमचे 26 days फास्टींग आसता. 26 days फास्टींग आसा. त्या खातीर फास्टींगाचो नंबर हांगा वॉट्सअप करा 8976525405. फास्टींग नंबर आसा हांगा तुमी कॉन्टेक्ट करीत वॉट्सअप करा. परतच्या टेस्टिमोनी आयकुया. देवाक आज आमी अर्घा दिवया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव सरिता म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. हांवें म्हज्या नवऱ्याचे इन्क्रिमेंटा खातीर पिटिशन घाल्लें. ताका आनी ताच्या सांगाता काम करतल्यांक 8 वर्सां जावन इन्क्रिमेंट जावंक नातलें. आतां म्हज्या नवऱ्याक आनी सांगाता काम करतल्या सर्वांक बरें इन्क्रिमेंट मेळ्ळां. तशेंच हांवें म्हज्या बायबल क्विजा खातीर मागोवंक सांगिल्लें. बायबल क्विजान ती आमकां बरें स्थान फावो जालां. देवान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर हांव अर्गां दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाकी देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. पयल्यान पयलें हांव देवा लागीं भोगसाणें मागता की साक्ष दिवंक वेळ केल्ल्याक. अर्घा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हांव बॉम्बेतावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेता. आमच्या नातवाचे आयजायाचे कॅनडा PR कार्ड भायर पडले. सुमार 2 वर्सां जाल्लीं. ताणें सुमार पावटी सगळे कबाट आनी फायलान सोदले तांकां मेळोंक ना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. ताचे टीम मेंबरान देवाचें उतर मातेव 7:7 बळी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले. हे आमी सदांच रिपीट करनासल्यांक. आतां तांकां आयजायाचे कॅनडा PR कार्ड मेळ्ळे. तांचेच पर्सनल डॉक्युमेंट फायलान मेळ्ळे. दुसरे साक्ष जावन आसा म्हजो पासपोर्ट रिन्यूवल करूंक दिल्लो. 2 म्हयने जाल्यार कांय रिस्पॉन्स नासले. मागीर आमी परतून पुलिसा लागीं व्हेरिफिकेशन केलें.
ताचे उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें आमकां शाम 91:15 आनी फिलिपकारांचे 4:26 वळी वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले. ते आमी सदां रिपीट करनासले हांव. आतां म्हजो पासपोर्ट मेळ्ळो. तिसरी साक्ष जावन आसा. म्हजे तळ्याचें कॅटरेक्ट ऑपरेशन बरे भशेन जालें. इतले सगळे उपकार आमच्या कुटुंबांत देवान केल्यात आनीक ल्हान व्हड उपकार आमकां मेळ्ळ्यात. त्या धन्य देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक बरी भलायकी मागता आनी तांचेर धाराळ आशिर्वादा मागता. अर्घा तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हांव रेशमा शारजातावन जेजून म्हाका केल्ल्या उपकार आनी अजापाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका 2 म्हयन्यान UTIचे प्रॉब्लम आसले. स्कॅन काडले, एंटीबायोटिकान गेले जाल्यार उणें जावंक ना. हांव दिसाक 4 लिटर उदक पियेतलें. इल्लें उदक उणें पियेल्यार म्हाका मस्त प्रॉब्लम जातले. डाक्टरांनी म्हणलें पुरो एंटीबायोटीक दिवं जाल्यार आनी कांय वखद ना. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन धाडलें. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 33:3 हांवें कंटिन्युअस रिपीट केलें. म्हजें UTI 2 दिसां भितर गूण जालें. आनी एक टेस्टिमनी म्हज्या फ्रेंडाचें हांव दिवंक आशेतां. ताजो पूत तापांत एडमीट जाल्लो. एक्सरे काडटना निमोनिया जाल्लें म्हणलें. कितलें वखद दिल्यार ताजो ताप उणो जावन वतलो. तो सुमार 17 दिसां एडमीट जाल्लो. हांवें ताका सांगलें भिये नाका, जेजूच्या उतराक सकत आसा, हांव पेटिशन धाडटां. तांणी दिवचें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर म्हणलें. ताणें रिपीट केलें. ताज्या पुतोचो ताप 17 दिसां उपरांत उणो जालो. तिसरें साक्ष हांवें पयले पटी दुबयन काम करचें. सुरवेर म्हाका कठीण कश्ट भोगले. म्हाका कामांतून काडटा म्हूण हांवें चिंतलें. हांवें डिवायन मर्सी टिमान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें. आनी आतां म्हाका कामांत 6 म्हयने जाले. येदे व्हडले अजाप केल्ल्या धन्य देवाक, जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र आत्म्याक काळजांतावन अर्गां दिता. आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव डेनीस इस्रायल थावन म्हजे 3 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयलें जावन म्हज्या धाकट्या पुताची, ताका लंग इन्फेक्शन जावन कठीण ताप येतालो रातीं आनी ताका एडमीट करीचें पडलें. तो एडमीट आसतना घरा आसतना आमी परत्यान देवाचें उतर रिपीट करनासले हांव. आनी फकत थोड्याच दिसांनी ताचें इन्फेक्शन पुरा काबार जावन ताप पुरा उणें जावन ताका घरा फाटीं धाडलें. ह्या पासून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. आनी तशेंच दुसरें जावन 2022च्या क्रिसमसाच्या टायमार म्हाका कठीण ताप खोंकली आयली आनी टेस्ट करतना कोरोना पॉझिटिव्ह म्हूण म्हाका कळोन आयलें आनी हांवें क्वॉरंटायन रावचें पडलें. पूण फकत 3 दिसांनी देवाच्या उतराच्या बळान हांव देवाचें उतर कंटिन्यू रिपीट करनासलो आनी 3ऱ्या दिसा हांवें टेस्ट करतना म्हाका नेगेटिव्ह म्हूण आयलें आनी 4थ्या दिसा हांव म्हज्या कामाक फाटीं आयलो. आनी तशेंच म्हज्या हांगास वावर करनाच्या एका फ्रेंडाकी सर कोरोनाची सिमटमां आसले आनी तो परत्यान हॉस्पिटलाक ताका व्हेरतना थंय टेस्ट करतना पॉझिटिव्ह येतना म्हणून भियेलो आनी हांवें ताचे खातीर मागलें आनी ताकाय देवाचें उतर रिपीट करूंक सांगलें. आनी तो वाटेर आसतनाय हांवें ताचे खातीर मागलें आनी हॉस्पिटलाक वचून ताणें टेस्ट करतना ताका नेगेटिव्ह म्हूण आयलें. फकत वायरल ताप म्हूण ताका एंटीबायोटीक दिवन घरा फाटीं धाडलो आनी तोय दुसऱ्या दिसा रेस्ट घेवन 3ऱ्या दिसा बरो जावन कामाक आयलो. इतलें वर्तें अजाप केल्लें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी देवाची जोगतीं उतरां आमकां सदांच फावो करून आसच्या. डिवायन मर्सी ग्रुप ब्रदर प्रकाश आनी सर तांच्या मेंबरां पासत हांव धन्य देवा कडेन तांकां बरी भलायकी मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.